वचून न्हू आमी एक पेपरार वाचले एक भुरग्यान आत्महत्या केली आनी आत्महत्या कित्याक केली तुमकां खबर आसा? आत्महत्या केली नीट जी एग्जाम आसा तेजो पेपर खंय लीक जालो आनी तो पेपराक त्या भुरग्याक एग्जामाक बसूंक मेळचें ना म्हणून तो आत्महत्या करता। केदो व्हडलो आघात आवय बापायचेर। एक आपलो वाडलेलो भुरगो ताका एग्जाम दिवंक मेळना म्हणून तो आत्महत्या करता। सरकाराच्या अशा फालतू कामांक लागून भुरगे आत्महत्या करता। सरकाराक हेजेर पडूंक नचूंक ना कित्याक हे सरकाराचें खबर आसा आजूच हे निटाचे पेपर लीक जावंक ना। कितल्या फावटी ह्या सरकार जेन्ना पासून येयला कितल्या फावटी पेपर लीक जाता। कित्याक हांकां बरें दोतोर जाल्ले नाका, हाका डेंटिस्ट जाल्ले नाका। हेंच्या भुरग्यांनी न्हू आमचे भुरगे जे आसा त्या भुरग्यांनी भोटे रावपाचे। कित्याक आमचो चायवालो बी भोटोच न्हू। चायवालो जेन्ना आमचो भोटो आहा जाल्यार आमी आनी कितें करता आनी आमचो भिवपाची गरज ना। ते जिता कडसून आनी ते कालिया कडसून सर्टिफिकेट हाडल्या आनी तो दोतोर जाला म्हणून पळयना काय ना ताका पुडून वचूना। आतां नीट एग्जामाचे पेपर कशा रितीन लीक जाता खंय तरी कसलो तरी घोटाळो। आतां फाटल्या दिसाक म्हणूंक ना तेणें की भांगर बी घेवं नाका भिवना लोक बोवाळ मारता म्हणून तो नीटाचो पेपर फुटलो म्हणून बोवाळ घातलो। म्हणजे खंय तरी आपली परिस्थिती धापून दवरपाक हे खंय ना खंय कोणाक ना कोणाक फुडें काडटा। एक तर जातीवादीक लागून फुडें काडटा, कोणे तरी कॉमेंट्स मारता तेंचेच लोक कॉमेंट्स मारता, तेंचेच लोक मुस्लीम जाता, तेंचेच लोक हिंदू जाता आनी हे सगळे अशें करता आनी असो बोवाळ करून खतखते करून सगळे पाड घालून दवरतात आनी मागीर शेवटी कितें म्हणटात हे अशें जालें आनी तें तशें जालें। आतां पळय लास्ट इयर निटाचो पेपर लीक जालो, आतांय लीक जालो, तेज्या पयलीं म्हणजे सरकारा कडेन जे काम करपी लोक आसा ते कसले आसा खबर आहा? बोटे। तांकां पेपर लीक जाता म्हणजे आपल्या हितूंतले पेपर भायर सरता कसो खंय तरी पयशाची भानगड आसतले। ह्या सरकारा कडेन कितें खबर आहा? आमची पिवपाची गरज ना, ताका लोकांनी शिकलेलें नाका म्हणून ताणें 60-70 घरां इस्कॉल पळय आसा बंद करून दवरलेल्या। तो प्रायवेट स्कुलांक हे दिता पण सरकार भुरगे जर शिकले जाल्यार तांकां जॉब दिवचे पडटले। भुरगे जेन्ना शिकले तांकां जॉब दिवचे पडटे। बोटे जर उरले हेंच्या भशेन चायवाल्या भशेन आनी बोटे जर उरले जाल्यार कितें करतले खबर आहा तुमकां? खंय तरी लेबर म्हणून काम करतले न्हू, कटकट वयतली म्हणून आनी लोक जॉब दी म्हणून हेंच्या फाटल्यान भोंवचे ना म्हणून हो सगळो घोटाळा करता काय कितें अशें दिसून येता। आतां पळया तुमी जेन्ना हो पेपर लीक जालो तेन्ना हें केलो कोणाक धरले 4-5 जाणांक 6 जाणांक कोणाक धरले। तेज्या उपरांत कितें जाता कांय जायना तांकां धरले म्हणटा थोड्या दिसांनी तांकां बेलूय जाता। तितले पयशे मेळ्ळे की तांकां बेलूय जाता। लास्ट टायमार कोणाक धरले तेजो रिजल्ट आजून येवंक ना। अरे असो पेपर करता जो लोकांची भावना दुखयता। कितले अशे आत्महत्या केल्या खूब जाणां लोकांची भावना दुखयता। जे भुरगे शिकतात मना पासून अभ्यास करतात रातीचे दीस दिसाची रात आवय बापूय घाम भोवन आपल्या भुरग्याक शिकोवनी खंय तरी वयर सरोनी कितें तरी आपल्या फुडाराक हें करुनी आमच्या म्हातारपणाक कितें तरी आदार मेळोनी अशें म्हणून जेन्ना आमी आमचे पेरंट्स अशे लोकांचे करतात जाल्यार ह्या सरकाराक खंय तरी नसाय जाता काय कितें अशें दिसून येता। सरकाराक ह्या सगळ्याच्या गरजेनी सरकाराक नसाय जाता आनी म्हणूनच पेपर लीक जाता। तुमचे फायल लीक जाले पळय ना, तुमची फायल लीक जाली ती कशी आतां बंद उरली तर ती बंद उरली। तुमचे अशे जायते घोटाळे आसा ते लीक जायना, तुमचे घोटाळे लीक जायना पण प्रामाणीक नागरिकांक जेन्ना लोकांक जेन्ना जाय ते सगळे लीक जाता। म्हणजे खंय तरी तुवें आतां म्हटलें न्हू आमच्या चायवाल्यान की भांगर घेवं नाका, तेल वापरूं नाका, फॉरेनाक वचों नाका, हें करूं नाका, ते लोक चाळावले न्हू म्हणून हो पेपराचो घोटाळो हाडलो काय कितें अशेंय बी दिसून येता। म्हणजे खंय ना खंय कित्याक तरी बंद दवरपाक कितें ना कितें पडटा। जातीवादी काडटा, हिंदू मुस्लीम काडटा, देवधर्म काडटा, हे लोक न्हू पिश्यांतले लोकांक पिश्यान काडटा आनी लोक अंधभक्त आवय चायवाला आहे तो मुमकीन आहे असले करतात आनी हे सगळे आमच्या लोकांचे पाड घालतात। अशें लोकांनी खरें म्हणून जालें म्हणून बारकायेनी विचार करपाचो। आज अशे पेपर लीक जावप अशें इस्कॉलांनी बी लास्ट टायमार गोंयान एका इस्कॉलान पेपर SSCचो पेपर लीक जालो म्हणून ह्याच राज्याच्या हितून हे कशें जावंक शकता। म्हणून आपली भुरगीं खंय तरी बेगीन पास जावन वयची, आपल्या भुरग्यांक न्याय मेळचो म्हणून हे सगळे नाटक करता काय कितें अशें बी दिसता। कित्याक 2 लाख का
2 करोड लोकांक जॉब दिता म्हटलेले पळय. भुरगीं शिकले जाल्यार भुरग्यांक ते जॉब दिवचे पडटले. भुरगे बोटे उरले जाल्यार तांकां कांय करचें पडचें ना. अशे हे सरकाराचे विचार आसा काय कितें अशें दिसता. आनी दुख्ख दिसता की अशें जेन्ना कितें आसा की हो सरकार सामको बेकार आसा. कशें जाता सरकार आपलो चारूय वटेन आपल्याक बंदोबस्त करता. कोणी मारीत गाय कोणी तोडीत गाय म्हणून. जाल्यार हे सादेसो पेपर जो एग्जामीचो पेपर लीक कसो जाता. कितें तुमचें अशें डळडळीत आसा. सगळेंच तुमचें वयल्या वयर आहा. म्हणजे तुमकां कसलेंच भान उरना. तुमचे पेपर लीक जायसर तुमकां कितेंच तेची वेवस्था करपाक जाय तें तुमकां कळना. मुद्दम तुमी हे सगळे कारनामे करता. भुरग्यांचो फुडार पिड्ड्यार करता. आवय बापाचे मानसीक भुरग्यांक ताण दितात तुमी. सगळ्या वाटेन तुमी शोशण करता. असले हे सरकार तुमकां दिसता आमकां परत आनी परत जाय म्हणून. पळयात तुमी की आमकां जाल्यार असलो सरकार आमच्या भुरग्या बाळाची वाट लायता पळय तसलो सरकार म्हाका जाल्यार अजिबात नाका. तुमी खंय कितें करपाचें तें पळया. म्हाका तसलें कांय येना. पूण हांव तुमकां एक सांगूंक सोदतां आज भुरग्यांचें आमचें भविश्य भोपळो जावन पडलेलो आहा. आत्महत्या करतात भुरगे अभ्यासाक लागून. एक एग्जामीक लागून चिंतात. भुरग्यांचो फुडार कितें. जॉब ना तो ना. खंय तरी बरें काम करतलो वेवसाय करतलो म्हटल्यार ना. खंय तरी पदवी घेतले म्हटल्यार ना. खंय तरी मानान भोंवतलो म्हटल्यार ना. असले हे सरकार इकॉनॉमीक सामकें जमणेर पावयले. हे सरकार स्वताच्या स्वार्थाक लागून वावरलेले. हांकां तुमचे आमचे कांयच ना. हेंच्यांनी हांकां लागून ताटां वाजोवपाची मेणवात पिवची आनी अच्छे दिन आसा म्हणून झेत मारपाचें जालें.